भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवारा आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागताव. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Isaiah chapter 40 verse 31. इसाया प्रवाद्या पुस्तकान 40 वळी 30 आनी 1 आमकां म्हणटा आयचे दिसा पूण सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतल्यान नव्यान बळ मेळटलें. ह्या सकाळीच्या वेळार ताणें आमकां उठयला जागयला आमकां नव्यान बळ तो दिवन आसा नव्यान आमकां कृपा तो दिवन आसा. कित्याक यथेश्ट पीक आसा वावराडी थोडेच आसात त्या आज वावराडी जावन म्हाका आनी तुका धाडूंक आश येता. जावं फुरो हर एका दिसा आमी उठता आसतना आमच्याच विशयान आमी चिंतून बसता आमच्याच विशयान आमी नियाळ आसा आयसूच कसो चलोवचो कितें करचें ह्या विशयान. आज तो जेजू मिसांव असो आयतार जावन आसा. आज आमकां जण एकल्यांक यथेश्ट पीक आसल्या सुवातेर वावराडी जावन तो धाडूंक आशेवन आसा. जेरोम्या प्रवाद्या पुस्तकांत 1:5 वळी म्हणटागी तुझ्या आवयच्या गर्भांत आसच्या पयलेच हांवें तुका वेंचून काडला एक प्रवादी जावच्या खातीर एक अपोस्तलीक जावच्या खातीर. आज परत ताचे उतर म्हणटागी गरुडा बरी तांकां पाकाटे फुट्टाले आनी ती धांवतली पूण ती थकची ना ती चलतली पूण ती दामची ना. आज सोम्या ते एक जावन आसल्या वेळार आमी ताच्या मोगा ते कितले सल्लारी आमकां पुरो आसता म्हणली बोगान आसतना हर एका दिसा त्या सोम्याचेर आमी दिश्ट घालून जिवंक शकतले. आज ह्या सकाळच्या वेळार गायनाद्वारी मागया आमी सोम्या यथेश्ट पीक आसा वावराडी थोडेच आसा. आज म्हाकाय वावराडी जावन तूं योग्य करचें म्हजे भितर उण्यापण असकत काय पयस कर म्हणून सांगाता म्हणून कोण ह्या वेळार पण वावराडी पूण थोडे माग्या आमी दुनिया लागी धाडच्या ख्रिस्ताचे खरे साक्षी जावन जिवच्या खातीर दुनिया लागी धाडच्या साक्षी करे वसा प्रजाची शीस करा पवित्र स्थान दिया असा तुमच्या संगता आता आणि सदा. या स्वात्या त्याच
सोम्याची साक्षी जावन आमी जावन कितल्या पुटी आमच्या जिवितान केल्या बऱ्यापण आमी उसार नासाव तातूंत 2 उसारणी आमी हांगा पळोवया. मुझे नाव निर्मला कुमटा मत्तळी थावन हांव म्हजें टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. फाटल्या 2 वर्सां थावन इस्रायल वेचपाक ट्राय करनासली. 2020च्या लॉकडावन निमती तें काम अर्द्यार आसलें. त्या वेळार हांव म्हजें काम जाता गी ना गी म्हण टेन्शनार आसलें. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाश आनी चलोन वरच्या मागणे विशीं आयकलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज धाडलें. ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक सांगलें. तें हांव रिपीट करनासली. ऑगस्टान म्हाका इस्रायल वेचच्या मुखल्या प्रोसिजरा खातीर बॉम्बे एम्बसींत आपयलें. 2 वीक भितर काम जाता म्हूण सांगलें. थंय म्हजें सबमिशन मेडिकल सगळें बरे तरान जालें. पूण इंटरव्यू 1 वीक जाल्यार बी तांचे रिप्लाय येवंक नासल्या वरवीं हांव मस्त टेन्शनांत आसली. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज धाडलें. ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड किर्तन 55:22 आनी जुवांव 14:13-14 रिपीट करूंक सांगलें. तें हांव रिपीट करनासली. तेच दुसऱ्या दिसा म्हाका इंटरव्यूक आपयलें. इंटरव्यूक वयताना भिरांत आसल्या वरवीं हांव वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासली. म्हजें इंटरव्यू कसलेंच भिरांत नासतना बऱ्या तरान जावन इंटरव्यूंत पास जालें. ऑगस्टाच्या 23 तारखेर हांव कसलेंच प्रॉब्लम नासतना बऱ्या तरान इस्रायल येवंक पावली. देवाक साद म्हळें कसलेंच ना. देवाक सर्वसंगती साद. त्या पासून हांव म्हज्या धन्य देवाक अर्गां दितां. म्हजे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक आनी म्हजे खातीर मागल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिसस. प्रेज यू जिसस. हांव एलसीटी कस्रा वसयच्यान उलयतां. 2 वर्सांच्यान म्हाका पोटान दोनी वाटेन पोटान दुखतालें आनी म्हाका हांव आंगार काडनासलें. कोरोना हेच्यान डॉक्टरा कडेन वचूं जायनासलें. हिंगात आमगेले गायनेका हांवें वसय दाखयलें तर तेयीन सांगलें सोनोग्राफी रिपोर्ट काडचो पडटलो. तर सोनोग्राफी रिपोर्ट काडटकीर युट्रसा म्हाका गांठ दाखयली. म्हागेल्या घोवान सांगलें ही गांठ नॉर्मल कितें आसा कशें कळटलें. तर तेयीन म्हाका परत आमकां सांगलें की परत एक रिपोर्ट काडचो पडटलो आनी 3 दिसान तो रिपोर्ट येतलो. आनी मागीर आमी परत तेये कडेन आमकां टायम वेस्ट करूं नाका आसलेलें. तशें म्हूण आमी सेकेंड ओपिनियन घेवच्याक बॉम्बे हॉस्पिटलाक होली स्पिरिट हॉस्पिटलाक गेली आनी थिंगा वयचे पयलीं हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन केलो आनी अशेंच प्रॉब्लम म्हागेलो आसा आनी डॉक्टरान अशें सांगलें म्हणून हांवें ताका सांगलें म्हाजेसाठी प्रेयर कर म्हणून ताणें म्हाका जेरेमाया 17:14 वर्ड्स दिली आनी 150 टायम रोजरीचेर म्हणून सांगलें आनी ती हांव रिपीट करतेत रावलें. आनी मागीर आमी डॉक्टरा कडेन वयता ते रिपोर्ट सगळे दाखयले आनी तेयीन सांगलें भिवची कांय गरज ना ती ल्हान गांठ आसा. आनी सेकेंड रिपोर्ट काडलेलो तो बी सगळें नॉर्मल येयलो म्हागेलो. आनी सेकेंड टेस्टिमनी म्हागेली तकली गिरगिरताली. सिटी स्कॅन करूं म्हाका सांगिल्लें. मागीर तशेंच हांवें पेटिशन बरोवन घायलें. म्हाका परत वर्ड ऑफ गॉड दिलें तेमी आयजाया 41:10 तें हांव रिपीट करता जाल्यार तेजेर म्हाका कंप्लीट बरें जालें. आनी थर्ड म्हागेलें टेस्टिमनी म्हागेल्या दुश्मनाक माफ करूं जायनासलें. खूब म्हाका तें इन्सल्ट केलें, खूब अपमान केलें. तें पुराय भितर मना भितर आसलें आनी खूब हांव रडतालें. पुराय राग भुरग्यांचेर वयतालो. तशेंच हांवें सगळें पेटिशनां बरोवन घायलें आनी तेमी म्हाका परत 121 साम 121 वर्ड्स दिली आनी ती वर्ड्स हांवें 2 म्हयने कंटिन्यू म्हणटेत रावलें आनी तेमसाठी प्रेयर करतेत रावलें. पुराय राग म्हाज्या काळजाच्यान वचूं लागलो. हांवें तेमकां माफ केलें आनी देवा अर्घ दिता इतलें व्हडलें मिलाग्र म्हाजेसाठी केल्लेसाठी. आनी आमगेल्या घरांत खूब आमकां ब्लेसींग येवं लागलें. हें प्रेयर पळोवसना सद्दां वर्ड ऑफ गॉड क्लेम करतात. भुरगीं म्हागेलें वर्ड ऑफ गॉड तेरसा टायमार क्लेम करतात आनी बरें करून प्रेयर करतात म्हागेलीं भुरगीं बी. आनी थँक्यू ब्रदर प्रकाशान तेगेल्या टिमाक. पवित्र आत्म्यान तेमकां भरचें आशिर्वादीत तेम जावच्याक आनी सदांच हें वर्ड ऑफ गॉड सगळें वर्ल्डाक प्रोक्लेम जावच्याक हांव देवा कडेन मागतां. 4 प्रॉमिसेस आमी सांगाता म्हणून उच्चार ह्या वेळार बासोवणी सकाळी चोळताची बासोवणी कितें आमच्या जिवितान म्हणल्या विशयान आपुरबायन उच्चारण नियाळें आमी म्हणया. लेविटिकल्स चॅप्टर 26:9 हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. हांव तुमकां फळां बरीत करतलो. तुमचे संताक वाडयतलो आनी हांव तुमचे कडेन केल्लो सल्लो थीर सांबाळटलो. लेविटिकल्स चॅप्टर 26:12 हांव तुमचे मदें चलतलो. हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी प्रजा जातल्यात. जोशुआ चॅप्टर 1:5 तूं जिवंत आसा सर कोणूच तुजे विरोध रावंक शकचो ना. जशें हांव मोइजे सवे आसलो तशें हांव तुजेय सवे आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना. हांव तुका सांडचो ना. रोमन्स चॅप्टर 10:9 जेजूचो सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसाशीत जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हूण तुज्या काळजांत तूं सदमनशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. परत ताजी साक्षीदार जावन 2 टेस्टिमनी आमी ह्या सुवातेर आयकूया.
I, Alicia from Mumbai, would like to give testimony of my cousin brother and myself. Few days back, my cousin brother had some heart blockage due to depression and high blood pressure. They went for a checkup. Doctor said he had to be admitted immediately to the ICU as his condition is at risk. My aunt was so tense but had hope in God. She called us and told to send petition to Brother Prakash. I sent a petition to Brother Prakash and he gave us the word of God. I sent it to my aunt and we all started repeating it. As next day he was going to be admitted, but morning his blood pressure came to normal. And after that he went to Bombay Hospital for a test. Doctor said the reports are normal. No need to be worried. You are completely fine. No need to be admitted. For such a big miracle, we and my aunt would like to thank God and Brother Prakash for praying for a petition. I would like to give my testimony as well. 2 days back, I got first dose of vaccine. I thought I would suffer a lot as I always be sick and my immune is not so strong. But by the grace of God, I only had 1 day fever and I'm completely fine. I would like to thank God for showing His mercy on us. I also like to thank Brother Prakash and his team for praying for us continuously and bringing more close to God. May God bless him and his team for his mission. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. म्हजें नांव प्रेसिल्ला हांव बॉम्बेतावन हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां म्हाका एप्रील म्हयन्यांत ताप सुरू जाल्लो आनी ब्लड टेस्ट करतना टायफॉयड म्हूण कळून आयलें मागीर एंटीबायोटीक दिवन डॉक्टरान ट्रिटमेंट स्टार्ट केलें कितले ट्रिटमेंट दिल्यार म्हाका परत्यान आनी परत्यान ताप येवन तशेंच 2-3 म्हयने कंटिन्यू जालें म्हाका मस्त टेंशन जालें आनी मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल करून सांगलें म्हाका मस्त टेंशन जाता टायफॉयड ताप परत्यान आनी परत्यान येता म्हणून ब्रदरान सांगलें भिये नाका हांव तुजे खातीर मागता म्हणून वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें रिपीट करूंक सांगलें आनी हांवें तेंच रिपीट केलें आनीक आतां हांव कंप्लीट बरी आसा आनी ही म्हजी पयली साक्स देखून हांव धन्य देवा काळजांत हांव अर्गां दितां म्हजी दुसरी साक्स म्हाका म्हज्या लेफ्ट ब्रेस्टांत एक व्हडलें सिस्ट आसलें पूण हांव भियेलीं तें सिस्ट न्ही फायब्रॉयड म्हणून कित्याक म्हळ्यार हाच्या पयलीं म्हाका फायब्रॉयड जाल्लें 2012 आनी ते सर्जरी करून काडले आनी मागीर परत्यान 2018 तशेंच फायब्रॉयडा भशेन एक लंप आयलें आनी तें मिरेकुलसली हांवें प्रेयर करतना तें धन्य देवान काण सोडलें आनी तशेंच ह्या फावटी हांवें चिंतलें परत्यान सर्जरी सर्जरी कालें म्हणून मस्त टेंशन करनासली तें ब्रदराक सांगलें ब्रदरान सांगलें कांय भिये नाका कांय ना तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट कर सगळें समज जाता म्हणून हांव मागता म्हणून सांगलें आनी हांवें तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें आनीक हांव सप्टेंबराच्या 2 तारखेर हॉस्पिटलाक गेलें मॅमोग्राफी सोनोग्राफी केलें त्या रिपोर्टांत कळून आयलें की तें सिंपल सिस्ट म्हणून आनीक डॉक्टरान सांगलें सर्जरी करचें नाका आमी तें सिंपल सिस्ट जाल्ल्यान अशेंत सुवयेंत तेचें फुटोवन तेचें सगळें लिक्वीड काडया आनी टेस्टा धाडया म्हणून आनी तें ताणें तशेंच केलें 1 मिनटा भितर तें काडलें आनी टेस्टा बायोप्सीक धाडलें हांव मस्त भियोन आसली रिपोर्ट येता म्हणसर हांवें मागण्यांत पिटिशन घाल्लें आनीक म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो त्या खातीर हांव म्हज्या धन्य देवा काळजांत हांव अर्गां दितां वाखाणटां येदें व्हडलें अजाप म्हज्या जिणेंत केल्ल्या खातीर तशेंच आनीक सुमार म्हज्या जिणेंत ल्हान आनी व्हड अजापां देवान केल्यांत सगळ्या उपकाराक हांव धन्य देवा काळजांत हांव अर्गां दितां तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा
या सकाळीच्या वेळात ताचे उतार म्हणटा की आज आमकां मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्ड 16 to 20 मातये प्रमाणे शुभ वर्तांत 28 वर वळी 16 ते 20 पर्यंत आमी वाचचे हा. तिने 11 शीस ताणें 11 शिसांक गलिलियाक गेले गलिलियाक गेले आणि जेजून तांकां मेळोंक सांगल्या आनी दोंगरार जेजूक तांकां मेळोंक सांगल्या दोंगरार येवन पावले. दोंगरार येवन पावले. ताका पळयतच ताका पळयतास शिसांनी ताका नमस्कार केलो. शिसांनी ताका नमस्कार केलो. तांच्या भितरल्या थोड्यांचो तांच्या भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तवळ पर्यंत दुबाव तवळ पर्यंत वसूंक नातलो. वसोंक नातलो. जेजू लागीं येवन जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी देवान दिल्या. म्हाका सर पदवी दिल्या. पळय जेजू आतां म्हणटा सर्गी संवसारी पातळी सगळ्याचे देवान म्हाका पदवी दिला. कित्याक हांवें जैस जोण घेतला. कित्याक आज तुम्ही जावन साक्षीदार. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिला. मुखार देखून वसा आनी सुमेस पर्सांचे आणि सर पर्जाचे समेस पर्जाचे शीस करा. शीस करा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी तांकां पवित्र स्नान दिया. आणि हांवें तुमकां दिल्ल्यो हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. तुमकां खंयची आज्ञा दिला ती तुमी पाळा आनी हेरांकी शिकया. आमी पाळी नासतना दुसरा शिकोवंक जायना. आणि हांव सदांकाल संवसाराचे अखेर पर्यंत संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे संगता आसतलो म्हूण तुमच्या सवे आसतलो म्हूण उगडास दवरा. आसतवरा. हालेलुया हालेलुया. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू शिसांक दिश्टी पडून वसा आनी प्रजाचे शीस करा. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे मिसांव कामांत आमी कितल्या लोकांक जेजूक दिला. वचून शुभ वर्ताच्यान की पयले आमच्या कर्णेन आमी कितल्या लोकांक जेजूक दिला. कर्ण्या द्वारी कितलो लोक जेजूक आज वळखतात. आज आमी हेरांक कशी देख जावन आसा. आज ताचे उतर जिवे आनी जेरोमे चॅप्टर 5 वर्स 14 जेरोमे चॅप्टर 5 वर्स 14 पळय आयका. देखून सर्वेस्पोर देखून सर्वेस्पोर दळबरसो देव अशें म्हणटा सर्वेस्पोर अशें म्हणटा ती अशें उलयल्यात देखून ते अशें उलयला देखून हांव म्हजी उतरां हांव म्हजे उतार पळया म्हजे उतार तुज्या तोंडांत उजो जायशी तुज्या करतलो. तोंडांत आज उजो जायशे करता. तुज्या तोंडांत म्हजे उतार उजो जायशे करता. आणि ही पर्जा लांकूड जायशी करतलो. लाकूड जायशे करता. म्हजे उतार तुज्या तोंडांत उजो जायशे करता. आज ही पर्जा लाकूड जायशे करता. म्हज्या मोगाचे न्हू कितल्या पटी देवाचे उतार आमच्या तोंडां उज्याच्या रुपार भायर येयला. न्हय गी हेरांक आमी गाळी शिराप सांगून ना आमचे देवा आज कितल्या पटी देवाचे रास आमी थंयच बंद करून दवरला गी. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू पर हिब्रू चॅप्टर 4 वर्स 12 पळया. देवाचे उतार जिवे आणि क्रियात्मक ते खरे. पाजले दोन दारीच्या तलवारी प्रास सड कातरूंक सकता तसले जावन आसा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे जिवे म्हज्या मोगाचे न्हू जर आज देवाचे उतर म्हज्या भितर आसा म्हज्या भितर काम करता जाल्यार म्हज्या सराउंड म्हज्या भोंवतणी आसता जण एकला ते देवाचे उतर काम करता. हालेलुया आज देवाचे उतर दोन दरच्या तलवारी बरी एक साइड न्ही दोन्ही साइड ती कातरता. तसले पावरफुली आणि जिवे उतार जावन आसा. त्या खातीर जेजू म्हणटा बरी खबर सतमाना. खंयची खबर सतमाना? बरी खबर सतमाना. बरी खबर घेवन बरी खबर कितें जावन आसा. सर्गीचे राज लागी पावला. पाताक रडा जिवीत बदला आणि सोम्या जेजू क्रिस्त सोम्यानी सोडवण जावन स्वीकार करा. ते जावन आसा बरी खबर. ही आज आमच्या कर्ण्यांनी आमी दिवंक जाय. हालेलुया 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 हालेलुया. जायत्या पटी आमी अस्कतकाय वट्टू रावून अस्कतकाय प्रमाणेच आमी चलोन आसा. आमच्या तोंडांत पळय ताणें आमकां कोणें कितें केलां थंय अशें केलां आमकां नाका दिससूय. तर जेजू आयला बरी खबर घेवन. ही खबर न्हय जेजू आयला बरी खबर घेवन. देवसराक ताणें धांवडयले पिडेस्तां ताणें बरें केलें सर्गीच्या परगट करीत गेलो. सेम म्हज्या मोगाचे न्हू आपोस्तल बरी खबर सगळ्या संवसाराच्या पोंतान पोंत पावयली. आज इंडिया की आज सांत थॉमस जेजूचो एकलो शीस ह्या स्वता बरी खबर घेवन येयलो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. आज आमच्या कर्ण्यांनी आमी शुभ अर्थ प्रगट करूंक जाय.
करण्याने आमी जेजूक दिवंक जाय म्हज्या मोगाचेर आसलो वेळ हेरां खातीर मागूंक जाय. सोम्या हर एकल्यान तुका वळखून घेवंक जाय. हर एकल्यान जेजू एकलो सोम्यान सडवण वळखून घेवंक जाय. रोमाकाराच्या पत्रांत 10व्यांत 9वी वळी पळया, 10व्या 9वी वळी पळया. एकलो सोमी म्हणून तुझ्या वंटान तुवें उचारूंक जाय, परगट उचारूंक जाय म्हज्या मोगाचेर. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9. जेजूचो सोमी म्हूण जेजूचो सोमी म्हणून तुझ्या वंटांनी तुझ्या वंटान तू परगट उसारशीत जाल्यार उचारशीत जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण उठयला म्हूण तुझ्या काळजांत तुझ्या काळजांत सतमानशीत जाल्यार सतमानशीत जाल्यार तुका सडवण मेळटली. सडवण मेळटली. आमकां सडवणीची गरज आसा. सडवणीची गरज म्हज्या मोगाचेर म्हाका, म्हज्या भावाक, म्हज्या भयणीक आज जिवे उतार पयले आमी वाचूंक जाय. कितल्या लोकांक विचारल्यार संत जेरोमे चॅप्टर 33 वर्स 3 वाचा. एक 10 पाटी म्हणल्यार ब्रदर आमच्या बायबलान ना. कित्याक आमी थोड्या पाटी खाली नवो सोल्लो मात्र पळयता. पूर्ण थोड्या पाटी रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 13 वाचा म्हणल्यार ब्रदर रोमागाराच्या पत्र पोरण्यांत आसा की नव्यांत आसा. आमी कितल्याय पाटी हे जिवे उतार म्हज्या मोगाचेर आमी उक्तेकान पळोवना. कितल्याय पाटी म्हज्या मोगाचेर वाचला, सिर्फ वाचला आनी सोड सोडला. आज हे उतार हातूं जिवीत आसा, हातूं सकत आसा, हातूं बळ आसा, हातूं पदवी आसा म्हज्या मोगाचेर. हे उतार आज आमी पयले वाचूंक जाय. पयले आमी नियाळ करूं. त्या खातीर आमी प्रॉमिसीस घालचे आनी वर्ड ऑफ रिपीट कितें एटलिस्ट 1 वर्ड आमच्या जिविताक ते रिपीट जावं दी म्हज्या मोगाचेर. एका भुरगो सुमार 27 इयर्स आमच्या कंटिन्यू मागण्यांत आसा. आज हे आसा हर एक दीस तो मागण्यांत आसता. आनी हो भुरगो एका ऑफिसान कामाक आसा. आनी सदांच ताणें हे मागणें आयकून एक वर्ड ऑफ बऱ्या रितीन बायट करचें. ताणें एक वर्ड ऑफ गॉड बायट केल्लो गे तो जो आसा मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7. मागा तुमी घेतल्या, सोदा तुमकां मेळटलें, बोड्या तुमकां उक्ते जातलें. आनी सदांच तो प्रॅक्टीस करनासतो, सदां एक वर्ड्स. आनी एक दीस ताच्या कामांत ते आसलो भुरगो ताचे प्रॉब्लम सांगा लागलो आनी म्हणालो जायते प्रॉब्लम्स आसा. ह्या समस्येतून कशें भायर येवचें म्हाका कळीत ना. ताणें एकच वर्ड्स म्हणलें मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7 एटलिस्ट 15-20 पाटी वाच. कित्याक हे उतार तुका कितें म्हणी काम करतलें. ताच्या इश्टान ते उतार कंटिन्यू वाचूंक सुरू केलें. ताच्या सांगत आनी 4-5 वर्ड ऑफ गॉड ताणें दिलें. वाच आयच्या राती म्हणून. आनी बरें करून वाचूंक सुरू केलें म्हज्या मोगाचेर. 3च दिसांनी तो म्हणटा की इतल्या बायट केलें तेणें उतार. तो म्हणटा की प्रॉब्लम आसा, म्हाका व्हडले फरक पडना. कित्याक म्हळ्यार त्या प्रॉब्लमांत मदल्यान जेजून म्हाका समाधान लाभयला, जेजून म्हाका बरेंपण लाभयला. आतां तो इश्ट कंटिन्यू हे मागणें आयकून आसा. हालेलुया. आज आमी म्हज्या म्हाका शुभ अर्थ आमी हेरांक दिवच्या पयले शुभ अर्थ म्हज्या जिवितांत आज हांवें अनुभव करूंक जाय. हे उतार सदांच वाचूंक जाय. हे उतार हांवें नियाळ करूंक जाय. हे उतराचो अनुभव हांवें करूंक जाय. ह्या उतराचेर पातयेचें म्हज्या मोगाचेर. कित्याक हे उतार जिवे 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 क्रियात्मक 2 दारीच्या तालवारी बरी जावन आसा. जेन्ना वाचतात परत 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 वाचतात म्हज्या मोगाचेर थंय आमच्या जिवितांत बदलावणी सुरू जाता. अस्कत काय पयस वता, भिरांत पयस वता, कावचणी पयस वता. संवसारीक तात्कालीक गजाल्यांत आमी ध्यान दिना देवाच्या उतराचेर पाती. कितल्याय लोकांनी म्हाका सांगलें आसा की ब्रदर आमी वर्ड ऑफ गॉड की सगळ्यांक आसा तें बरोवन दवरला, बऱ्या रितीन बरोवन दवरला. दनपार 3 वरां आमी बायबल घेवन सांगाता बसून मागणें करते आसात म्हज्या मोगाचेर. आज तेच जिवे उतार आमी उबान धरया. तेच जिवे उतार म्हज्या कुटुंबादारांक जण एकल्याक आमी दिवया. जण एकल्याक आमच्या हर एकल्या इश्टांक फ्रेंड्सांक आज देवाचे उतार दिवया. कशें वचून शुभ अर्थ परगटणी करतले कितले लोक आसा आमी करण्यान जेजूक दिवया. म्हज्या करण्याद्वारे आमी जेजूक परगटणी करया. हेरां ते दायळ्याचे जावन, हेरां ते मोगाळ्याचे जावन, जायते फावटी हेरांच्या गरजेक पावून, जायते फावटी हेरां थंय हे कितें दयाळ्याची करणी कर पळय आमी क्रिस्ताक दिवया. आज पीक येतेश्ट आसा, वावराडी थोडेच आसात. आज आमी जण एक सगळ्या संवसारा पोंतान पोंत जेजूस एकलो सोमी म्हणून कळीत जावन म्हज्या द्वारे दुसऱ्या लोकांनी जिवीत बदलीचे, म्हज्या द्वारे दुसऱ्या लोकांनी पवित्रपणान येयचे, म्हज्या द्वारे दुसऱ्या लोकांनी वायटांतून सुटका जावन घेवचे. न्हय तांच्या मुखार हांवूच एक पिवन बसल्यार इवन हांव ते वायट जिवीत जियेला. हांवें कशें क्रिस्ताक दिवेत की या क्रिस्ताचो पाटलाव धर म्हूण हांवें तांकां सांगयत की. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आज देवान म्हाका तुका एक अवकाश दिला. ताचेर आज परगटणी करूंक कशें त्या म्हज्या बागेवनपणाद्वारे, पवित्रपणाद्वारे, म्हज्या करण्याद्वारे
ताणें बदलाची नाजाल्यार जेजू बरें करता हेरांक सांगता आसतना म्हजे भितर कितें बदलावण ना आमी चिंतूंक पळोवया. ताच्या बदलाक हांवें बदलोवन हेरांक क्रिस्ताचो साक्षीदार जायशें करीत हांवें. कित्याक हांव एक विटनेस, हांव एक साक्षीदार जावंक जाय. पयलें हांव एक साक्षीदार, ताच्या मागीर म्हज्या करण्याद्वारे म्हजो इश्ट, म्हजो नेबर, म्हजो शेजारी क्रिस्ताचो पाटलादार जावंक शकता. एक घडी आमचे हात आमच्या काळजात दवरया. वचा प्रजाची शीस करा. आज जण इकलें आमच्या करण्याद्वारे जेजूक आमी पेलांक दिया. जेजूक आमी म्हणजे इश्टाक पिडे वता थंय, गरजे वता थंय, आज अस्कत आसल्या थंय आज जेजूक दिवया आनी खंडीत जावन ती जेजूक वळखून घेवं दी, बागेवनपणांत येवं दी, पवित्रपणांत येवं दी. त्या कुर्साच्या सावळे जण एकले आमकां रावोंक तोच जेजू आज आपोवन आसा. म्हणया आमी सगळे मोगाळा जेजू या मिसावांच्या आयतारा आमी मागता सुम्या कितले भाव भयण्या तुज्या वावरांत मग्न जावन आसा, कश्टांनी जीवन आसा, तांचेर आशिर्वाद कर जेजू. सोम्या जाता ती हर एकल्यानी तुज्या उजवाडा लागीं रावून तुजें राज परगट न्ही करूं आमच्या करण्याद्वारे तुका दिवंक आज आमकां बळ घटाय दी जेजू. आज आमच्या करण्याद्वारे आमी हेरांक शुभ वार्ता परगट न्ही करूंक आज आमकां योग्य कर जेजू. सगळे आमचे अस्कत काय उण्यापण पयस काय जेजू. आमी सदांच त्या कालवारीचे दिश्ट लावन तुज्या मोगा लागीं एक जावन जियोंक आमकां बळ आनी कृपा लाभय म्हणून तुज्या लागीं परत प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू आज दनपरा चवथो मिस्ते जावन आसा, त्या खातीर जाता इतले आयतार जावन आसा, जाता इतली बाबणी आमी जॉयन जावया आनी तोच जेजू आमकां जण एकलो आशिर्वादीत करतलो. पीक येतेश्ट आसा, वावराडी थोडेच आसात. आमी मागया हर एका वावराड्या खातीर मागया, हर एक वावराडी पवित्रात्म्यान भरोवन हर एका सुवातेर जेजूकच दिवंक त्या कृपा बळ प्रेरण मेळोवन मागया. आमेन.